परमिशन दिना. फाल्यां जर खंय प्रोटेस्ट करपाचो गव्हर्मेंट हें ब्रिटिशा वेळार सुद्दां जालें ना. ताजे नंतर खंय फाल्यां पब्लीक मिटींग करता म्हळ्यार गव्हर्मेंट परमिशन दिना. तुमचेर केसी घालता, FIR रजिस्टर जाता. हाका स्वातंत्र्य म्हणूंक काय कितें हो खरो म्हणजे मोठो प्रश्न पडला. आमी पारतंत्र्यातल्यान स्वातंत्र्याक आयले आनी आतां परते 14 साल आमी परते पारतंत्र्या कडेन वाटचाल करता. काही ठरावीक लोकांची मक्तेदारी जाला. आतां झेन जी जाली आनी ताणें आंदोलन केलें तें सगळें तरी जालें, तरी प्रश्न असो आसा की भारत ज्या तरेन आंदोलन जावपाक जाय आशिल्ली, भारतांत ज्या तरेन हाजे विरोध उठाव जावपाक जाय आशिल्लो तो उठाव जायना. म्हाका दिसता 80व्या हाका 702 हाजे फुडें तरी जातलें काय दिसता. कित्याक अशें केन्ना जालें ना. म्हाका ह्या सत्ताधारी पक्षाक सांगचे दिसता की तांची काळकूट करता. कित्याक तांणी लायफाक तिरंगो घेवन भोंवलो ना. ते स्वातंत्र्याच्या वेळार तांणी केन्नाच तिरंगो म्हणटा तो हातांत धरलो ना. तांच्या RSSच्या मुख्यालयात केन्नाच तांणी तिरंगो वयर फडकेलो ना. उबडीची ईदगा मैदानाचेर तिरंग पडय म्हण बोवाळ मारताले, पूण तागेल्या घराचेर ना तिरंगा. हो आतां करतात आनी तांची परिस्थिती इतली वायट जाला की आतां ताका तिरंग घेवन यात्रा काडची पडटा दाखोवपा लोकांक की आमी तिरंगे. आनी केन्नाच स्वातंत्र्य म्हळ्यार तिरंगो घेतलो नाशिल्लो. स्वातंत्र्या नंतरय अनेक वर्सांनी तिरंग्याचो तिरस्कार केलो. आतांय ते भितरल्यान तिरस्कार करतात. पूण दुर्दैव तांचें की तांकां तिरंगी घेवन भोंवची पडटा आनी अशें भायर फोटो काडपाक पडटा. भायर दाखोवन सगळे ते भायर दाखोवन फोटो नाल्यार गेली 5 वर्सां पयलीं ताणें असो फोटो काडी जाल्यार म्हाका दाखोवचो केन्ना. तांणी अशे फोटो केन्ना खंयच्या तांची लिडरांनी तो मोदी जावं शाह जावं कोणी जावं पयलीं अशें करून घराचेर रावन काडला काय म्हणून. पूण आतां तांची परिस्थिती इतली वायट जाली. आमी समजून घेवपाक जाय की आमी तांच्या ट्रॅपान पडपाक जायना. कित्याक कशें जाला की हिंदू मुस्लीम हाजो जो ट्रॅप तो मांडिल्लो आहा, जातीचो ट्रॅप मांडिल्लो. हांव आतांच कोणाकडेन उलयतना सांगतालो की हिंदू एक आनी एक. हांव फक्त एकच एग्जाम्पल दिता आनी बंद करता. हिंदू एक म्हणटकीर म्हाजो एक फ्रेंड आशिल्लो, हांव मुद्दम सांगता. म्हाजो फ्रेंड एक युनियनाक स्टुडंट्स युनियना वेळार आशिल्लो, ABVP RSSचो एक कट्टर. सो शाखेचेर तांगे कशें उरता, शाखेचेर सगळे एक कडेन उरता तांगेले. थंय जात धर्म तांकां कांय लागना. म्हणटकीर ताकाय दिसलें आनी भाशणांय तशी तांगेली शाखेचेर तरी भाशणां सगळीं हिंदू एक हे एक ते एक सगळें सांगता. ते मुसलमानांय बद्दल सांगू क्रिस्तांवांय सांगू पूण हिंदू म्हणल्यार सादारण बहुजन समाज किंवा कोण आहा तांकां दिसता की हय खरें ते सगळे शाखेचेर सगळें बरोबर. म्हण एक भुरगो बहुजन समाजाचो एक भटा घरा कडेन जेवपाक गेलो. तागे फ्रेंड तो भटा घरा कडेन खाता कितें जेवपाक गेलो. जेवपाक वतरीर तो जेवपाक आपलो हें गेलो. RSS न्ही सगळीं एक न्ही. मग ताका दिसलें घरा कडेन वतरीर एक उरता म्हण. तो भुरग्यान येवन भायर सांगलें आपल्याक कांय प्रॉब्लेम ना, पूण घराकय प्रॉब्लेम आहा, तूं मातसो भायर बसून जेव म्हण. हें तांगे हिंदुत्व. आनी ह्या हिंदुत्वाक आमगेलो बहुजन समाज बळी पडटा. हें दूर जाय. सो 80 वर्सांचेर हांव मागतां सगळ्या बहुजन समाज आनी बाकीच्या सगळ्यां कडेन की तांच्या ट्रॅपाक आमी बळी पडचे ना आनी खऱ्या स्वातंत्र्याच्या दिशेन आमी वाटचाल करतले.